म्हणजे पोया रे फाटी मिळणार ते सगळे मिळणार ते असे वर पळया रमाकांत दिसे ना रमाकांत Captain's call should be loud and clear. Here's the call. Here it is. Somnath Warriors have won the toss. And Yuga Matsupadia. Paresh Brothers rather have won the toss. Yuga Matsupadia. That's experience. The guy will have experience. What's your decision and why? फर्स्ट बॉलिंग झालं आहे चला फर्स्ट बॉलिंग झालं आहे फर्स्ट मॅच ओके तुम्ही बॉलिंग करता असं कितक्या मेरेन तांकां रिस्ट्रिक्ट करपाक पळयतले 60 is the target जो युगा ताका रिस्ट्रिक्ट करपाक पळयता तेजो टीममेट जो सोमनाथ वॉरियर्साक त्या वांगडा खेळटा बत्तेश युगंधर अपगेन्स्ट युगंधर जे टीममेट वांगडा खेळटा ते आतां पोझिशनान खेळटा बत्तेश जर तूं टॉस जिंकलेलो जाल्यार तूं कितें करता ओके टॉस जिंकलेलो बॉलिंग करता आशिल्लो आणि हाडलो टॉस जिखना पण आतां करता बॅटिंग कितके मेरेन तुमी स्कोर करपाक येस that's the news from the center. Paresh Brothers have won the toss and elected to bat first. जी आसा ती आमची सक्सेसफुल व्यवस्थितपणे पार पडलेली आसा आणि आम्ही 5वे DCLाक पदार्पण करता आणि सांगपाचें म्हणल्यार ते DCL कशा पद्धतीन चालू जालें आणि आज खंयचे पावण्यार पावलें हे तुमकां हांगा दिसून येता कारण जे गांवचे जे टोर्नामेंट आसा ते अक्षरशः 4 वर्सां पयलीं जे सांगपाचें म्हळ्यार स्थगीत जाल्ले अशें आशिल्ले म्हणजे भुरग्यांक खेळटलो जाल्यार कोणाचो हेल्प नासलो भुरगे गांवांत चडशे टोर्नामेंट बंद जाल्ले पुणून एक भुरग्यांक बरी संदी मेळची एक बरें प्लॅटफॉर्म मेळचें आमचे किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक आनी एक क्रिकेटीन नामनेचे भुरगे तयार जावचे हो संकल्प घेवन आम्ही युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ आमचे वामन ईश्वर सर आणि आमचे प्रदोष आणि फुडाकार घेऊन हे DCL चालू केले त्या टायमार त्याने आमकां परत एक पावट संधी दिली की हे DCL चालू करपाक तर बंद पडटा ते आमी कशा पद्धतीन करताले आमी सांगले तुम्ही काय फुडें काय भिवपाची गरज ना हांगसर जे जे तुमकां जाय ते करपाक लागोन
माझो बंधू बाब बारगेलो गांवकार आनी हांव आनी आतिश आमी आमचे कुटुंब सदांच तुमच्या बराबर आसतले. तुम्ही फक्त योजना हाडा, आमी त्यो फुडें व्हरतले. हो उद्देश घेवन आमचे भुरगे फुडें वचपा लागून आमी हें DCL स्टार्ट केलें आनी आयज पर्यंत केन्नाच बंद जायनासतना वर्सान वर्स बऱ्यांत बरें कशें जातलें हाचो प्रयत्न घेवन आमी हे फुडें वयता आनी हो आयज येदो व्हडलो कार्यक्रम घडटा. आमकां पळोवंक मेळटा की पयलीं जेन्ना आमी DCL चालू केल्लें त्या टायमाचेर एक अवघे 60-70 भुरगे तेन्ना पार्टिसिपंट जाल्ले आनी आतां ह्या वर्सा जवळ जवळ 157 भुरगे हांगसर पार्टिसिपेट जाले, ऑक्शन जालें आनी वर्सान वर्स जी संख्या ती वाडत वयता. पयलीं 8 टिमी आसताल्यो, ह्या वर्सा 9 टिमी जाल्या आनी ह्यो 9 जावपाक कारण 3 वर्सां शेगीत जो ओनर आसा त्यो आपल्याक टीम दी म्हणून मागताले. पूण ह्या वर्सा सगळ्यांचे रिक्वेस्ट सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवन 9 टिमी केल्यो आनी हांगा बरे तरेचें हांगा आयोजन जाता आनी ह्या कार्यक्रमाक जे ओनर्स आसा त्यांच्या हांव मनापासून सगळ्यांचे अभिनंदन करता. कारण ओनर ना जाल्यार टिमी ऑक्शन करपाक मुश्कील जाता. ते तुमचे सदांच फाटबळ आसा, तुमचे हांव सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करता. त्याच बरोबर प्रत्येक जो आयकॉन जो प्लेयर आसा तांकां ही संधी मेळ्ळी आसा, कित्याक 5 वर्सां कंटिन्यू भुरग्यांक खेळयता. भुरगे जे बरे टॅलेंटेड भुरगे आसा ते आयकॉन प्लेयर आसा आनी तांकां पळोवन फाटाफाट आमचे तेजे सगळे भुरगे तयार जातले, म्हणजे वेवस्थीतपणेन मांडावळ तयार जातली आनी तांकांय परत संधी जातली. तेय भुरगे फुडें वयतले, तेवूय आयकॉन जातले. ही अपेक्षा घेवन ते भुरगे सगळे खेळटा आनी हांकां सगळ्या आयकॉन प्लेयरांक हांव मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी त्याच बरोबर युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ ह्या जे क्लब आसा आमच्या नवी वांडाचो तांच्या हांव ह्या भुरग्यांचे क्लबाचे सगळे पदाधिकाऱ्याचे मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगसर व्यासपीठाचेर 2 शब्द उलोवंक दिल्ले बद्दल तुमचे इतलें सोदता की फर्स्ट ऑफ ऑल हांव अभिनंदन करता आयोजकांचे की ते सातत्यान हो 5वो सीझन सक्सेसफुली ऑर्गनायज करता. आनी हें करपा फाटल्यान हेतू कितें तर प्लॅटफॉर्म दिवपाकूच जाय भुरग्यांक. पूण त्या परस 157 रजिस्ट्रेशन जालें म्हणून सांगलें. ते 157 भुरगे एट अ टायम 2 दीस ग्रावंडार येता, एकमेका कडेन तेंची वळख वाडटा, फ्रेंड आनी जेणे करून एटमॉस्फियर क्रिएट जाता की बाबा आमी एक गांव जे आमी गांवान एक कडेन खेळटा, फुडें बीन आमच्या गांव उदरगतीक आमी एक जावन मुखार कितें करपा जाय असो तेंचो एक दृढ निश्चय जाता आनी ते एक कडेन जाता. सो ही एक बरी गजाल की पार्टिसिपंट वाडप आनी सातत्यान सक्सेसफुली ऑर्गनायज करप. आतां म्हणल्यार प्रत्येकाचो एक रोल मॉडेल आसता, तो भायर आसूं किंवा गांवान आसूं. DCL सुद्दां अपकमींग भुरगे आसात, आपल्या गांवांत कोण बरो खेळटा तेजे भशेन आपूण खेळचो असो ताका सदीत दिसता. तो त्या निमतान ताका एक प्लॅटफॉर्म मेळटा. आयज अमको आयकॉन प्लेयर जाल्यार फुडल्या वर्सा आपूण जातलो ना, तेन्ना फुडल्या वर्सा आपूण जातलो अशी तेजी एक इच्छा आसता आनी त्या जिद्दीन तो खेळटा. सो हो एक तांकां बरो प्लॅटफॉर्म मेळटा. सो हो सगळ्यांनी धरचें आनी परत एकदा रिक्वेस्ट करता की सगळे पार्टिसिपंटांनी की बरें डिसिप्लीन घेवन एक गेम फुडें व्हरची. कित्याक गेमीचें एक स्पिरीट आसता, जेन्ना स्पिरिटान गेम खेळटा ती निश्चित रंगतदार जाता आनी जेन्ना रंगतदार जाता तेन्ना आमचे सारके कोण गेस्ट येता ताका बी पळोवपाक बरें दिसता. सो वन्स अगेन कॉंग्रेच्युलेट द ऑर्गनायझींग टीम, तेंच्यांनी सक्सेसफुली हो बऱ्यापैकी ऑर्गनायज केला आनी सगळे पार्टिसिपेंटांक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. देव बरें करूं. टिमीचे कॅप्टन पयली सुवातेर हांव दाबाळ क्रिकेट लिगाचे सर्वेसर्वा बाब रमाकांत गांवकार, भोलो गांवकार आनी अतीश गांवकारांचे मनापासून अभिनंदन करता. कारण येदी व्हडले टुर्नामेंटाचे शेगीत कांयच खंड पडनासतना 5वी वर्सा तांणी पदार्पण केल्लें आसा आनी ह्या 5वी वर्साक तांकां रमाकांतान सांगले ते प्रमाणे खरोखर एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी जवळ जवळ 157 प्लेयर हांगा ऑक्शन जाल्ले आसा. हेजे वयल्यान कळटा की ह्या गांवचो म्हणजे दाबाळ किल्लपाल पंचायती वाठारांत म्हणजे क्रिकेट प्रेमी खुबशे भुरगे आसा आनी हो तांगेलो एक बरोसो एक उपक्रम जावन आसात. कारण गांवाक एक एकवट जर दवरतलो जाल्यार अशेंच एक स्पोर्ट्सा सायडीन मागीर स्पिरिच्युअल म्हणजे सगळे कसले कल्चरल प्रोग्राम अशें करून एक गांवाक एकवट दवरपा खातीर ह्या तिगय भावांचो एक मोठो एक आदार जाता आनी एक मोठो सपोर्ट आसा. हांव चड कांय उलयना, तुमी जाणात की आज सगळे देशाचे
गोंयचें आनी आपल्या आपल्या मतदारसंघाचें भवितव्य सगळें युथांचेर आसा. आनी आतां आमी जाणात की 157 भुरगे आज पार्टिसिपेट जाल्ले आसा. आनी ह्या टुर्नामेंटाच्या निमित्यान आज जवळ जवळ एक 10 दीस हे भुरगे सगळे एक बरोबर एकमेका कडेन आपले आपले विचार विमर्श करतले. हांव एक आमच्या पार्टीच्या वतीन एक तुमकां अपील करता, कारण तुमी जाणात आज नरेंद्र मोदीचें स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047 आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत 2037 स्वयंपूर्ण गोवा हे दोन्ही विचार धरून आयच्या तरणाट्यांनी आपले आपले बरे विचार म्हणजे आपलो गांव कसो सुदारचो, आपली पंचायत कशी सुदारची, आपलो गोंय म्हणजे आपलो मतदारसंघ कसो सुदारचो, ह्या निमित्यान तुम्ही सगळ्यांनी हेजेर विचार विमर्श करपाचे. आणि आमच्या सावड्डे मतदारसंघाक तुमकां सगळें खबर आसा की चडशे आमचे तरणाटे ह्या स्पोर्ट्स म्हणजे प्रत्येक पंचायतीन असं टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. आणि ह्या स्पोर्ट्स ऑर्गनायझेशनाच्या निमित्यान आणि ह्या टुर्नामेंटाच्या निमित्यान तुम्ही सगळ्यांनी आपले आपले विचार विमर्श करून एक 2027 आमकां एक बरो लिडर म्हणजे आमची भारतीय जनता पार्टी जो आमकां प्रपोज करतली ते पक्षाचो लिडर, त्याच बरोबर आमी आमची स्वताचे सगळ्यांनी म्हणजे तयारी दवरपाक जाय की आमकां जाय तसो लिडर आमकां ह्या मतदारसंघात मेळपाक जाय. जवळ जवळ एक 10 म्हयने उरले आसात, म्हणजे चड इलेक्शनाक चड ना, हांगा इलेक्शनाची कांय ना, पूण एक पार्टीचो ऑफिस बेरर म्हणजे एक कार्यकर्तो ह्या नात्यान हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की ह्या तरणाट्यांक सगळें खबर आसा आमच्या सावड्डे मतदारसंघात कितें चलता आनी कितें ना तें. त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी एक बरोबर आपले बरे विचार विमर्श करून 2027 एक बरो कॅन्डिडेटा फाटल्यान आणि तुम्ही एक बरो एक सक्षम आणि एक म्हणजे आमकां म्हणजे ह्या लोकां खातीर वावरणारो आणि एक बरो कॅन्डिडेटा फाटल्यान तुम्ही रावचे आणि आमच्या पक्षाचे सपोर्ट म्हणजे पक्षाचे सपोर्टान जो आमकां कॅन्डिडेट दिता तेजे फाटल्यान रावचे अशें हांव तुमकां अपील करतां. आणि ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्यान म्हाका